गणपती बाप्पा मोरया फुडल्या वर्सा बेगीन यायच्या जय घोषान शेनवारा राती उसरा मेरेन 1.5 दिसाच्या गणपतीच्या भाविकांनी भक्ती भावनेन विसर्जन केले। बेरेस्तारा गोंयभर घराघरांनी गणपतीची प्रतिष्ठापना केली। चौथीक गणपतीच्या मूर्तीची विधिवत पूजा आणि प्रतिष्ठापना करून काय भाविक 1.5 दीस, काय जाण 5 दीस, काय जाण 7 जाल्यार काय कडेन 9 दीस आणि 11 दीस गणेशाची षोडशोपचार पद्धतीन पूजा करतात। काही भाविकांनी तळे, न्हंयो आणि काही जणांनी दर्या देगांचेर वचून 1.5 दिसांच्या गणपतींचे विसर्जन केले। पळयात गोंयभरांतल्या 1.5 दिसांच्या गणपती विसर्जनाचे देखावे। आज जे 1.5 दिसाचे गणपती आसा ते आज पावपाचे दीस आसा। आज पायतात। हे जे आज पावपाचे जागा आसा हो बाळ्ळी महाल आसा। हांगा वर्ष पद्धती प्रमाणे जी रीत आसा ती वेल्यान करून हाडले कडेन आसा। सगळी गणपती गांवचे या बाळ्ळी वाठारांत जितली गणपती आसात तितले बाळ्ळी महालाच्यो गणपती हांगा हाडून दवरतात आणि हांगा एक बरोबर तेची पूजा करतात। कोणाकच खंयचोच गणपती असो उरपा ना की हाडनासतना जे कोणाली पळय 5 दिसांची या 7 दिसां दवरपाचे आसात ते दवरले वतले आणि बाकीचे जे आसात ते ह्या जाग्यार हाडून हांगा पूजा करतात, हांगा आरती करतात आणि मागीर ह्या गणपतीचे विसर्जन जाता।
थंय राव सकयल राव आनी कोण तरी सकयल राव चौकास रे सकल पळय सकल पळय चौकास धावू नका होतो नका रे असं होतो नका रे गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिक्स, मडगांवच्यान संदीप तुयेकार, बाळ्ळीच्यान रमेश नायक रावत, फोंडेच्यान कृष्णा नायक आनी दिवचलच्यान महेश गोवेकार.